शंकराचार्य स्वामीनं बरयलेले प्रकरण ग्रंथ सांगतुले भजगोविंदम म्हणून बरयलेले ते प्रकरण ग्रंथाचे 10 श्लोक. वयसि गते कः कामविकारः शुष्के नीरे कः कासारः क्षीणे वित्ते कः परिवारो ज्ञाते तत्त्वे कः संसारः. हे 10 श्लोक आणि हाजे नंतर एक श्लोक सगळे आमकां जावकां जालेले एक ज्ञान दिवच्याक उपकार जाता. ज्ञान म्हळ्यार आमगेले जिवीत लक्ष्य इतलें जावका म्हळेलें सगळें विवरण दिता. आतां 9वा श्लोक ताईं शंकराचार्य स्वामीन आमगेले जिवनाचे विधान खंयचे नमुनेर आमी जीवन करता रावपा म्हणून. आतां 10 श्लोकांत आमगेले जिवीत लक्ष्य म्हूण सगळें एक गंभीर जावन आशिल्ले संगती तो विवरण करून पळयता. आमकां मना वच्चे तशी आमी ताजे अर्थ शिकून काडटा. आतां फस्ट वयसी गते कः कामविकारः. प्राय जातना तुका कसं जालें एक इच्छा म्हूण एक आसता म्हणून निमगीत शंकराचार्य स्वामी म्हळ्यार ही प्रत्येक वस्तू हे लोकां आशिल्ल्याक शाश्वत म्हूण सांगूं जायना, निरंतर म्हणूंक ना. आतां साण प्रायेरी वाडीक जाता तवळ तो वरे तूं मांडवान तूं बसून आसता जाल्यार तागेले मनान तूं सगळें तागेले बायल जावन येवचे ते व्हंकलेक केन्ना मांडवान तूं आपयताची म्हणून तो राखून बसता. तो ती तागे लागीं केन्ना येवन बसता म्हळेलें तागेले माथ्यान तूं विचार आसता. शिवाय भट माम कसलो सांगता, भट माम कसलो आज्ञा दिता कोण कोण आयल्यांची आमगेले फ्रेंड आयल्यांची गे म्हूण सगळें तो मांडवान बसून पळोवच्या वचचें ना. तो तागेले मनान तूं केन्ना तुगेली बायल लागीं येवन बसता म्हणून. तशी जाल्यार तेची बामण बायल एक 2 3 चेडूं जातरी कसो जाता प्राय जाता तांकां. ते वेळार ताका बायले वयली चड प्रिती आसना. इतले निमित अर्द प्रिती चेडवांगेले वयर वता न्हय. मागीर ताज्या भाशी चड ते संवसारांत आशिल्ले कश्ट सगळें पुरो जावन ताका विंगड आसक्ती म्हूण आसना. ते जावचे संगती तातूंत आश्चर्य ना. तशीच शुष्के नीरे कः कासारः. आतां सुकून गेल्ले म्हणून कशें जालें एक तोडांत उदक व्हळत आशिल्लें पावस राबून जातरी ते तोडांत उदक व्हळना जाल्यार ते तोड तशी आसता जाल्यार ताका तोड म्हणटा हांवें ना, ताका एक फोंड म्हणटाची. तशीच आतां क्षीणे वित्ते कः परिवारः. आतां एक मनशा लागीं धाराळ पयशे आस्ती पास्ती सगळें आसा म्हूण मनान गेल्यार तागेले रिलेटिव्स फ्रेंड्स सगळे तागेल्या येवन बारीक कुशीचेर फ्रेंडशीप मारूं पळयताची. इतलें म्हळ्यार कांय नातलें केन्नाय अत्यावश्य जाल्यार तागेल्या पयशे उशीन घेवयत न्हय म्हणलें एक
मनांत आसता. जाल्यार केद्दन तो फ्रेंड कसलगीन कारणारी तागेल्या आश्टी सकट वता. तागे लागीं एक बॅलन्स कसलेय आसना. तोच कोणा लागीं उशीण घेवच्या तयार आसा. तसले अवस्थेंत तागेले रिलेटिव्स कोणीय तागे लागीं वता काय? ना. तांकां भंय ह्यो आमगे लागीं उशीण घेता गे म्हूण निमगुच्या येता गे म्हूण. तशी आनीक कसले तेच अंदाजेर आतां लास्ट कसलें ज्ञाते तत्वे कह संसारः. आमकां एक तत्वज्ञान म्हणू मेळटा म्हूण आसा. आमगेलें जिवीत लक्ष्याची तें तत्वज्ञान संपादन करचें. तें संपादन कर न्ही म्हूण जाल्यार आमकां हे संवसारांतूच पडका विंगड वाट ना. तांतूच बुड्डून आसताचे आमी. कसले पैशे, बायल, चेडूं, कुटुंब, घर तें हें म्हूण सांगून तांतूच बुड्डून आसताचे. तेंच आमकां तें तत्वज्ञान कळ्ळें म्हणलें की त्यावेळ कसं जाता आमकां हे संवसार म्हणलेलें कसो म्हणून आमकां कळचें वचना. तें घर हें घर तो फोटो आनी एक मालगड धूव हें कसले माथ्यांत दवरचें अवश्यपणा तो तत्वज्ञानी जाता. ते आयचे श्लोकांतू एक स्टार्टींग म्हणल्यार म्हणजे शंकराचार्य स्वामी सांगता तुमगेले जिवितांतुले उद्देश कसो जावका म्हळ्यार तत्वज्ञान संपादन करचें. हें कसले संवसारांत अशी सगळे एक माया. ते आजस फायना. तशी तांचे श्लोकांतू ताणें एक परिचय दिले आनी 11 श्लोक भायर सांगता. हेच न्हय